The Farmers' Convention held at Marsim Ponda demanded amendment in Kul and Munkar Act. The farmers attended the Melaba claimed that the Kul Munkar Act failed to give justice to them for the past 50 years, with many cases pending in court. They demanded with government to bring amendment asking landlords to prove their ownership rights. Advocate Sadanand Vaigankar said even during Portuguese rules it was difficult for them to sell the land in Goa, but after Goa liberation, Goa's lands are easily sold to outsiders. He said what made easy to sell this land should be investigated by government. Embrace the classic design and performance with the Suzuki Access. Visit Auto Ke Suzuki Madgaon for more details. गोवा राज्य आमचे स्वतंत्र झाले म्हणजे विलीन झाले 1961 त्याच्या उपरांत कूळ आणि मुणकारा खातीर कायदे येयले पण ते कायदे जेन्ना येयले त्याचो अजून मेरेन फायदो जाय तसो जाल्लो दिसत ना आमकां पण तेतून एक प्रकर्शन गजाल पळयली आमी की जी भाटकाराची दावा आसा ती भाटकाराची दावा खंयच्याच पुराव्या शिवाय लागल्यात आणि खंयच्याच एक बेस असल्या शिवाय लागल्यात म्हणून आमचे एक सरकाराक निवेदन आसा की ह्यो ज्यो जर कूळ आणि मुणकाराचे जर लोकांक खरो फायदो दितलो जाल्यार जे भाटकार म्हणून जो कब्जेदार म्हणून जे नांव आसा ते सरकारान आदी पक्के करचे कित्याक ताका प्रिझम्पटीव व्हॅल्यू उरला प्रिझम्पटीव व्हॅल्यू असल्या कारणान कितें जाता आज खंयचो भाटकार म्हणून नक्की ना आनी त्या भाटकाराक पडलेले ना पूण भाटकार आसा काय ना ताका फुकटचें नांव लागलेलें आहा म्हणून सरकारा कडेन ह्या 40 आमदारा कडेन आमची मागणी आसा आतां आमी पेडणेच्यान सुरू केले आज दुसरें संमेलन फोंडा जालें ह्या निमतान मागणी आहा की अख्ख्या गोंयच्या लोकांक ह्योच समस्या आसा म्हणून सरकारान ह्या 40 आमदारांनी सरकारा कडल्यान एक मान्य करून घेवचे एक आमचे मागणी मान्य करून घेवची की भाटकार कसो जालो हो आदी पळोवचो आनी तेन्ना तेची एंट्री थंय दवरची कब्जेदारान ना जाल्यार फुकटचे लोकांक तेतून कूळ डिक्लेअर करपा खातीर त्रास करचे न्हू आनी हे जर जायत जाल्यार खऱ्या अर्थान कूळ आनी मुणकार ह्या कायद्याचो लोकां खातीर उपयोग जातलो जो अजून मेरेन ह्या 50 वर्सां फाटल्यान फक्त पेंडींग उरलेले आसा. हो डिमांड आसा येस आमचो डिमांड होच आसा की सरकारान बेगोबेग करचे जाल्यार आनीक लोकांक फुडें हें करूंक लावचें न्हू कित्याक आतां गोवा डेव्हलप जाता ज्या स्पिडीन त्या स्पिडीन ह्यो जमनी कश्योच्या कश्योय कोणाय लागीं पावतात आनी जे खरे तेचे हक्कदार आसात तांकां तो हक्क मेळना आनी सरकारान हे गव्हर्मेंट रेकॉर्ड्सान ज्यो गफलती चालू दवरल्यात त्यो खंय तरी कंट्रोलान हाडल्यो जाल्यार गोवा उरतलें आनी गोवाक आनी खंयच्या स्पेशल स्टेटसाचो गरज ना कित्याक तर गोवाच्यो जमनी इतल्यो सेक्युअर आहात की पोर्तुगीज 450 वर्सां रावले पूण पोर्तुगीज 1 इंच जमीन विकूं शकूंक ना जर पोर्तुगीज विकूं शकूंक ना जमीन 450 वर्सां रावून जाल्यार आमी ह्या 60 वर्सां म्हणजे 55-60 वर्सां जमनी धडाधड खंयच्या कायद्यान विकतात असो खंयचो कायदो गोवा सरकारान 19 डिसेंबर 1961 उपरांत केलो की जमनी आमकां विकपाक मेळ्ळ्यो की 1961 पयलीं खबरूच नासलें भाटकाराक आपूण भाटकार म्हणून ते सिलेक्ट करू शकनासले अशें कितें जालें नेमकें हे सरकारान हेचो शोध घेवचो. म्हाका इतलें सांगपाचें आसा की परत कोर्टान तारीख पे तारीख करच्या पेक्षा लास्ट टायम जेन्ना आमी 2014 प्रियोळ ग्रावंडाचेर गुरू बाब शिरोडकर यांच्या अध्यक्षतेखाली आमी जेन्ना मिटींग घेतली तितून काही ठराव पास जाले आनी तितून एक ठराव म्हटल्यार म्हत्वाचो जावन आसा तो म्हणजे जे कूळ आसा तेचें संरक्षण करा तेची सर्वे करा मुणकार जो कोण आसा तेजे करात आनी खरें म्हटल्यार तेचे काडून तेका दिवपाची गरज जावन आसा आनी खरें एक कोर्टाची पायरी न चडटा जावंक जाय कित्याक कोर्ट करून तारीख पे तारीख दिवन आयज कितें तेचे मुणकार जे जावपाचे कितें कूळ जावपाचे मरण गेले तेजे भुरगे ते जाणटे जाल्ले आनी फुडें अशे भुरग्यांचे भुरगे पिढेचे पिढे उरतले काय कितें हो प्रश्न हांव सरकाराक विचारता. सरकारान खरें म्हटल्यार फक्त वोट मागून आपलो सरकार स्थापन करच्या पेक्षा बहुजन समाजाचो बारीक लोकांचो विचार करपाक जाय आनी जे कूळ आनी जे मुणकार जे आसात तांकां तुमी खरें म्हटल्यार करून कायदो काबार करूंक जाय आनी जी जमीन आसा ती जमीन ताका दिवंक जाय. दुसरी सुवातीर जे मुणकाराचे घरां जे आसा 200 आनी 200 स्क्वेअर मिटराचे ते घरां बांदूंक जायना. टावन कंट्रीप्लॅनान सगळो शीतल एक कायदो तयार करून 4 भावांक ते कशें कितें घर जागो मेळटलो त्या पद्दतीन करून दिवंक जाय. थंय जर सियार जर लागलो सुद्दां तरी सुद्दां ताका त्या कायद्यान बंधन नासतना ताका बांदून दिवपाची गरज जावन आसा. आयज खरें म्हटल्यार हो कायदो जो आसा तो खरें म्हटल्यार जाता इतले बेगिना ह्या सरकारान करचो आनी कूळ मुणकाराचो हक्क जो आसा बारीक लोकांक आनी बहुजन समाजाक दिवन हो काबार करचो. आज जे बहुजन समाजाचे लोक खंय तरी चितविचीत जाल्ले आसात जो मुणकारीचो कायदो सुद्दां आसा पळय 60 वर्सां जाल्ले उपरांत सुद्दां आज कोणाक न्याय मेळ्ळो ना हेजेरूच विशय आसा जो भाटकार म्हणून खंयच्यान येयलो हो प्रूव जाल्लो ना जाल्यार ही टेंडन्सी सुद्दां एप्लिकेशन घातलें आसतना ते जमनीची सेल डीड जाता जावं सेल एग्रीमेंट मारतात म्हणजे कायदो
जे सरकार दरबारान कायदो चालू आसतना सुद्दां तेजी सेल डीड जाता जावं सेल एग्रीमेंट मारता आनी हे बारीक लोकांक बहुजन समाजाक खंय तरी फटोवपाच्यो गजाली खंय तरी चल्लेले आसात आनी हे कोण हे लोकप्रतिनिधी आसा पळय हेच लोक हितून गुंतलेले आसात हेतूनूय मोस्ट नोट करपा सारकी गजाल आसा म्हणजे आमचे जे लोकप्रतिनिधी आसा हे बहुजन समाजाक खंय तरी फोंडान घालपाक तयार जाल्ले आसात हेजेरूय आमी खंय तरी नोंद घेवपाक जाय आनी लोकांनी बहुजन समाजान खंय तरी आज जागृत जावपाक जाय आपलो अधिकार घेवपाक लागून नाल्यार आज जर मेळना जाल्यार फुडें तुमकां केन्नाच मेळपाना तेन्ना अवेर जायात आनी आपलो न्याय घेवपाक फुडें सरात इतलेंच हाजे कडेन हांव सांगूंक सोदतां.